खूपशे ह्या पयलीं जी चर्चा जाल्ली ती फुटीरांक तिकीट दिवप ना, जाणी पक्ष सोडल्या, जाणी सरकारां घडोवपाक आनी सरकारां उडोवपाक ज्या लोकांनी प्रत्यक्ष सहभाग घेतला तांकां परत तिकीट दिवप ना आनी तिकीट दिल्यार सुद्दां ताका वोट करप ना अशी एक सादारण चर्चा राज्यभरांत फाटल्या कांय वर्सां सावन चालू आसा. इजिदोर फर्नांडिसाचो राजकीय जो इतिहास आसा किंवा राजकीय ताची जी वाटचाल आसा ती थोडीशी वादग्रस्त, थोडीशी टर्मॉयल आशिल्ली अशी ताची एकूण ती सगळी वाटचाल आसा. तो काँग्रेसच्या तिकिटाचेर 2002त 2004त इजिदोरान काँग्रेसचो राजिनामो दिलो आनी तो बीजेपीन गेलो. ही ताची पयली थंयच्यान सुरवात. लोकांचो कौल आसा तो बीजेपीच्या विरोधांत आशिल्लो. तशें आसतनाय आनी काँग्रेसीक सायजेबल मतां मेळिल्ली त्या टायमार, तरी सुद्दां म्हणजे मतां मेळिल्ली आनी सीट मेळिल्ले, तरी सुद्दां विजय बीजेपी वांगडा वचपाक नाका आशिल्लो अशें त्या वेळार एक सगळ्यांचें म्हणणें आशिल्लें. आजूय खुबशे जाणांचें मत आसा की आज जी राज्यांत परिस्थिती आसा, थोडीशी अस्वस्थता, अस्थिरता, जी राजकीय अस्थिरता गोंयांत आसा, एडमिनिस्ट्रेटीव जे लोकांच्या मनांत एक खंय तरी एक नाराजी आसा, ताका सगळ्याक ताचे सगळ्याचे जे मूळ आशिल्ले किंवा जी सुरवात आशिल्ली ती थंयच्यान जाल्या अशें खुबशे जाण आयज खाजगीन उलयता आसतना सांगता आनी लोक ओपनली सांगता. नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदां स्वागत. इश्टानो, राज्यांत राजकीय घडामोडी सद्या आतां ताका वेग आयला. इतलो वेग आयला की प्रत्येक राजकीय पक्ष 2027चे इलेक्शन म्हणजे विधानसभा निवडणूक दोळे मुखार दवरून आतां सगळी आपली जी रणनिती आसा ती थारावपाक लागला. खुबशे ह्या पयलीं जी चर्चा जाल्ली ती फुटीरांक तिकीट दिवप ना, जाणी पक्ष सोडल्या, जाणी सरकारां घडोवपाक आनी सरकारां उडोवपाक ज्या लोकांनी प्रत्यक्ष सहभाग घेतला तांकां परत तिकीट दिवप ना आनी तिकीट दिल्यार सुद्दां ताका वोट करप ना अशी एक सादारण चर्चा राज्यभरांत फाटल्या कांय वर्सां सावन चालू आसा. पण कालचो जो सगळो गोंधळ आसा तो आयज सुरू आनी तो फाल्यां सुरू उरतलो अशे कांय गोश्टी राजकीय आमच्या सगळ्या क्षेत्रांत ह्यो चालू आसा. तातूंत खंयचोच राजकीय पक्ष हो वेगळो ना अशें आतां दिसपाक लागला. गोवा फॉरवर्ड पार्टीन इजिदोर फर्नांडिसाक एकदां आपल्या पक्षांत प्रवेश दिला. इजिदोराचें मोठें स्वागत पक्षान आपल्या सगळ्या त्या पार्टींत केला आनी एक विश्वास ताचेर दाखयला. कदाचित विजय सरदेसायान आपली सगळे वटेन पक्ष स्ट्रॉंग करपाचो किंवा पक्ष मजबूत करपाचो सगळो जो यत्न चलयला ताचो एक भाग म्हणून इजिदोर आसूंक शकता. इजिदोर म्हणजे सगळे अख्ख्या गोंयाचो एक खंय तरी एक सक्षम नेतो अशी काय परिस्थिती ना. पण काणकोणा पुरतो सुद्दां जर विचार केलो जाल्यार इजिदोर हो उमेदवार ठरपाक शकता, तो फुडलो कॅन्डिडेट ठरपाक शकता अशें एक सादारण तें अंडरस्टँडींग आसपाक शकता, म्हणजे आसतलें अशें दिसता. इजिदोराची एकूण कारकीर्द तशी एक वादग्रस्त आसा. ताच्या राजकीय कारकिर्दीत टर्मॉयल खूब आयले. तांणी ज्यो राजकीय उडयो मारल्यो किंवा एका पक्षांतल्यान दुसऱ्या पक्षांत वचपाक किंवा एक सरकार घडोवपाक किंवा एक सरकार उडोवपाक अशे जे कांय हातूंत ताचो सहभाग आशिल्लो ताची खूब नकारात्मक प्रतिक्रिया, नॅगेटीव ताची जे हें आशिल्ले लोकांच्या मनांत प्रतिक्रिया ह्यो खूब मोठ्या प्रमाणांत पळोवपाक मेळ्यो, आयकपाक मेळ्यो त्या टायमार. इजिदोर तसो एक कसलेलो राजकीय फुडारी अशें म्हणप शक्य आसा. कारण इजिदोराची जर कारकीर्द पळयली जाल्यार पयल्या वेळार 1999त अपक्ष उमेदवार म्हणून इजिदोर फर्नांडीस पैंगीण मतदारसंघात जिखून आयलो. दुसऱ्या वेळार जो तो जिखलो तो काँग्रेसच्या तिकिटाचेर 2002त 2004त इजिदोरान काँग्रेसचो राजिनामो दिलो आनी तो बीजेपीन गेलो.
ही ताची पहिली थंयच्यान सुरवात. उपरांत सादारण एक 5 ते 6 म्हयन्यांत ताणें मनोहर पर्रीकराचेंच सरकार उडयलें. जे 5 लोक फुटले तातूंत तो दिगंबर कामत आशिल्लो, पांडुरंग मडकयकर आशिल्लो, बाबूश मोन्सेरात आशिल्लो आनी मिकी पाशेको आशिल्लो. तातूंत 5 एक इजिदोरी आशिल्लो. 2005 जे बाय इलेक्शन जालें, म्हणजे जाका आमी पोटनिवडणूक म्हणटा ती जाली. तातूंत बाकीचे 4 निवडून आयले, पूण इजिदोराक काणकोणकारांनी म्हणजे पैंगीणकारांनी उडयलो. हो सगळो इतिहास अशा खातीर सांगता की ह्यो सगळ्यो घटना घडामोडी त्या टायमार लोकांक खूब राग हाडपा सारक्यो आशिल्ल्यो. पर्रीकर सरकार उडयतकच उपरांत जे आतां आमी तुमकां सांगलां की बाय इलेक्शन जालें, तातूंत तो रमेश तवडकराच्या अगेन्स्ट 889 मतांनी तो हरलो. रमेश तवडकराची हें पयलें इलेक्शन, बाय इलेक्शन. तो रमेश तवडकर पयलें बाय इलेक्शन जिखून तांणी राजकीय ताची कारकीर्द सुरू जाल्ली. उपरांत 2007 रमेश तवडकरान ताका परत डिफीट केलो. एक सादारण 200 मतांचो फरक आशिल्लो. एक ST कम्युनिटीचो तरूण, पेशान शिक्षक आनी एक प्रामाणीक अशी एक इमेज जी रमेशाची आशिल्ली ती इजिदोराच्या इमेजीचेर भारी ठरली. लोकांनी रमेशाक एक्सेप्ट केलो आनी इजिदोराक रिजेक्ट केलो. 2012च्या वेंचणुकेच्या वेळार काणकोण आनी पैंगीणीचें युनिफिकेशन जालें. म्हणजे दोनी मतदारसंघ हे मर्ज जाले एकामेकाक आनी फक्त काणकोण उरलो. पैंगीण मतदारसंघ ह्या सगळ्या हातूंतल्यान भायर पडलो, तो गेलो. आनी त्या वेळार रमेश तवडकर 2700 मतांनी, 2012च्या वेंचणुकेंत रमेश तवडकर 2700 मतांनी, म्हणजे तशी मतां ही खूब. काणकोण सारक्या जाग्यार इतली मतां कोण जिखना. जो कोण जिखता तो कमी मतांनी जिखता, हरता तोय कमी मतांनी जिखता. पूण रमेश तवडकर 2700 मतांनी त्या वेळार जिखून आयलो. आनी सगळे ही जी 5 वर्सांची कारकीर्द आशिल्ली ती शांतपणान, थंडपणान इजिदोराक पळोवची पडली. 2017च्या वेंचणुकेंत इजिदोरान काँग्रेसच्या तिकेटीचेर वेंचणूक लढयली आनी ताणें BJPचो उमेदवार विजय पै खोत हाचो पराभव केलो. रमेश तवडकराक निमणें मेळून कळ्ळें ना की आपणाक तिकीट कित्याक न्हयकारली. इजिदोरा सारको जेन्ना सक्षम असो एक कॅन्डिडेट विरोधांत उबो आशिल्लो तेन्ना रमेशाक एक कॉन्फिडन्स आशिल्लो की आपूण जिखतलो म्हणून. पूण तिकीट न दिल्ल्या कारणान रमेशाक ओगी बसून रावचो पडलो. त्या वेळार रमेशाच्यो प्रतिक्रिया ताणें खूब सौम्य अश्यो प्रतिक्रिया दिल्ल्यो, पूण नाराजी निश्चितपणान दाखयल्ली. 2017 खुबशे BJPचे कॅन्डिडेट पडले, फक्त 13 जाण वेंचून आयिल्ले. आनी हो जो काणकोणचो सीट आसा तोय त्या टायमार पडलो त्या सगळ्या लाटेंत. आनी हे सगळे 2000 सादारण म्हणजे 22 मेरेनच्या वेंचणुकेंत ही जी 5 वर्सां आसा ती 5 वर्सां ही इजिदोराच्या आयुश्यांतली एक टर्मोइल ठरपी 5 वर्सां आशिल्लीं. 2019 इजिदोर फुटलो काँग्रेसींतल्यान आनी परत एकदां तो BJPन गेलो. BJPन गेल्या उपरांत ताका उपसभापती पद दिलें. 2022 मेरेन इजिदोर उपसभापती आशिल्लो गोंय विधानसभेचो आनी ताचे एकूण जे राजकीय बसतान तें तो मेरेन एक वेवस्थीत बशिल्लें. पण 2022च्या वेंचणुकेंत इजिदोराक तिकीट पार्टीन दिली ना. तो इतलो ताज्या कोतान ताणें तो काँग्रेसींतल्यान उडी मारून BJPत येवन ताणें तसो एक BJP खातीर त्याग केल्लो आपले परीन. पूण पार्टीच्या लक्षांत आयलें की इजिदोर निवडून येवचो ना, ताका तिकीट न्हयकारली. अशें हें सगळें ही सगळी परिस्थिती इजिदोराच्या बाबतींत
पूण इजिदोराचो जो इतिहास आसा तो थोडोसो असो फुटीचो इतिहास आसा, सरकारां उडोवपाचो इतिहास आसा, एका पक्षांतल्यान दुसऱ्या पक्षांत वचपाचो इतिहास आसा. पण इजिदोरान ह्या सगळ्या गोश्टींची खुबशी पर्वा करूं ना. आयज परत एकदां तो वेंचणूक लडोवपाक सिद्ध जाला. सादारण 1 वर्स 2 म्हयने किंवा 3 म्हयने इतलोच काळ उरला. पूण इजिदोराक एक निश्चितपणान दिसता की जर आपूण उबो रावलो काणकोणांत जाल्यार आपूण परत एकदां जिखून येवपाक शकता. आपूण परत एकदां आपली राजकीय कारकीर्द परत घट करपाक शकता. हो सगळो जो एक प्रकार सुरू आसा तातूंत खंय तरी गोवा फॉरवर्डच्या एकूण तांची जी कार्यपद्दत आसा, विजय सरदेसाय सध्या एक ज्या पद्दतीन आक्रमक विरोधकाची भुमिका सध्या पार पडटा, तातूंत विजय सरदेसाय हो तसो पॉप्युलर आजच्या घडयेक जर विचारलें की विरोधकांतलो म्हणजे विरोधी बांकड्या वयलो सगळ्यांत प्रभावी लिडर कोण अशें जर एक सादारण सर्वे केलो जाल्यार विजय सरदेसायाचेंच नांव फुडें येतलें. कारण लोकांचे वेगवेगळे अशे प्रश्न घेवन, लोकांच्या प्रश्ना वयल्यान आवाज उठोवन आनी सरकाराक वेगवेगळ्या प्रश्ना वयल्यान कोंडीत धरपाचो जो विजयाची एक स्टायल आसा, परखड उलोवपाची जी स्टायल आसा, स्पश्ट उलोवपाची जी स्टायल आसा, ती लोकांक तशी भावता. पण खंय तरी परत 2017च्या वेंचणुकेच्या उपरांत विजय सरदेसायान ज्या पद्दतीन BJP सरकाराक म्हणजे पर्रीकर सरकाराक ज्या पद्दतीन सपोर्ट केलो, विरोधांत सुद्दां जिखून येवन म्हणजे काँग्रेसच्या आनी बाकीच्या लागीं रावन ते ताच्या सगळ्या लोकांची ज्यो अपेक्षा किंवा लोकांची जी कांय हें आशिल्ली मतां आशिल्लीं ताच्या विरोधांत वचून विजयान त्या वेळार दिल्लो सपोर्ट, कारण लोकांनी BJPक न्हयकारलो त्या टायमार. 2017च्या वेंचणुकेंत 13च जाणां आयिल्ले. म्हणजे लोकांचे जे एक हें आसा, लोकांचो कौल आसा तो BJPच्या विरोधांत आशिल्लो. तशें आसतनाय आनी काँग्रेसीक सायजेबल मतां मेळिल्ले त्या टायमार, तरी सुद्दां म्हणजे मतां मेळिल्ले आनी सीट मेळिल्ले, तरी सुद्दां विजय BJP वांगडा वचपाक नाका आशिल्लो अशें त्या वेळार एक सगळ्यांचें म्हणणें आशिल्लें. आजूय खुबशा जाणांचें मत आसा की आज जी राज्यांत परिस्थिती आसा, थोडीशी अस्वस्थता, अस्थिरता, जी राजकीय अस्थिरता गोंयांत आसा, एडमिनिस्ट्रेटीव जे लोकांच्या मनांत एक खंय तरी एक नाराजी आसा, ताका सगळ्याक ताचे सगळ्याचे जे मूळ आशिल्ले किंवा जी सुरवात आशिल्ली ती थंयच्यान जाल्या अशें खुबशे जाण आयज खाजगीन उलयता आसतना सांगता आनी लोक ओपनली सांगता. सो अशा परिस्थितींत विजय सरदेसाया सारक्या मनशान इजिदोर फर्नांडीसा सारक्या मनशाक कित्याक पार्टीन घेवप असो प्रश्न आयज कांय लोकांनी उपस्थित केला. लोक उलोवपाक लागले. आतां विजय सरदेसाय हे सगळे जे तांचे लोकांचे जे आक्षेप आसा तो कशा तरेन डिफेंड करता आनी इजिदोराची कशी बाजू घेता आनी ताका पक्षांत घेवपाच्या निर्णयाचे कशें समर्थन करता हाचेर खुबश्यो गोश्टी येवपी काळांत अवलंबून आसतल्यो. गोवा फॉरवर्डान सध्या ज्या तरेन विरोधकांक एकठांय हाडपा खातीर जे सगळे यत्न चलयल्या, म्हणजे खास करून विजय सरदेसायान मनोज परबा सारको ताचो एक कट्टर प्रतिस्पर्धी आयज ताच्या बरोबर आसा. काँग्रेसचे जे कांय नेते आसा एक थोडे सोडले, एक ताची नाराजी अमित पाटकरा कडेन खूब आसा, तरी सुद्दां इरी आलेमो आनी बाकीचे कार्लोस परेरा अशे जे लिडर आसा तांचे कडेन किंवा आमचो गिरीश चोडणकर हाचे कडेन जे एक तांणी जो रेपो डेव्हलप केला तो सगळ्या विरोधकांक एकठांय हाडपाच्या उद्देशानच हो सगळो रेपो दिसता ओपनली. सो अशा परिस्थितींत खंय तरी एक जो बॅलन्स आसा, लोकांची जी प्रतिक्रिया आसा की लोकांचें जें मत आसा त्या मताक छेद दिवपाची खंयची गजाल ही गोवा फॉरवर्ड किंवा ताच्या लिडरांनी म्हणजे खास करून विजय सरदेसायान करची न्ही असो एक सादारण एक मतप्रवाह आसा. आनी खास करून जे दुसरे पक्ष आसा तो मागीर रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसूं किंवा काँग्रेस आसूं, ताच्या पक्षाच्या एकूण तांचो जो एम्बीट आसा तातूंत खंय तरी गोवा फॉरवर्ड एक आपले एक हस्तक्षेप आसूं किंवा एक ताचे एक पाऊल घालपाचें एक हें आसा तांच्या हातून.
ती ताणें करचें न्ही असो एक सादारण लोकांचे एक मतप्रवाह आतां येवपाक लागला. कारण हो जो बॅलन्स केल्या शिवाय विरोधक एकठांय उरचे ना अशें सगळ्यांचें मत आसा. तातूंत इजिदोराचे जो प्रवेश आसा ताचेर प्रतिक्रिया काँग्रेसच्यो मातश्यो तीव्र आसा, आतां मेरेन आयकपाक आयल्या. आनी बाकीचे रेव्होल्युशनरी गोवन सारकी पार्टी जे आज म्हणटा की उडयो मारपी जे आसा, पक्षांतरां करपी जे आसा, फुटीर जे आसा तांकां प्रोत्साहन आमी दिवचे ना अशें जे ताणें आपल्या जाहीरनाम्यांत सांगलां. ते जाहीरनाम्याची जी कांय हें आसा प्रॉमिसां ताका धरूनच सगळ्या पक्षांनी त्या मनशांक आपापल्या पक्षांत प्रवेश दिवचो आनी त्या लोकांक आपल्या पक्षांत घेवचे अशें एक सादारण एक ताका एक अंडरस्टँडींग म्हणटा सगळ्यांचे. ते एक तांचे भितर तयार जालां. तातूंत इजिदोराचो विशय हो आतां बाकीचे दोनी पक्ष कशे घेता हे येवपी दिसांनी पळोवपाक मेळटलें. इजिदोराची एक गजाल एक हांगा खास सांगची पडटा. इजिदोराची स्वताची आपली म्हणून मतां आजूय आसा. कारण फाटल्या इलेक्शनाच्या वेळार अपक्ष म्हणून रावूनय ताणें 6,000च्या वयर मतां काडिल्लीं. सो आजूय ती मतां इंटॅक्ट आसा. आनी इजिदोराची स्ट्रेंथ अशी की इजिदोर बाकीच्यो ज्यो कम्युनिटी आसा ती मागीर एसटी कम्युनिटी आसूं, ते मागीर क्रिश्चन बांदव आसूं, तातूंत बाकीच्यो ओबीसी आसूं, तातूंत थंयचो काणकोणाचो मोठ्या संख्येन आशिल्लो गोमंतक मराठा समाज आसा किंवा बाकीचे आसा, सारस्वत समाज आसा, अशा सगळ्या समाजांत तातूंत पागी समाज आसा, कोमरपंत समाज आसा. सो आमी एक सर्वे जो आमच्या परीन आमी करता किंवा आमी केला तातूंत एक गजाल अशी लक्षांत येता की ताचे बद्दल अश्यो तीव्र लोकांच्यो भावना ना. तो सगळ्यांक बरोबर घेवन वता, सगळ्यांचे तो आयकून घेता, सगळ्यांक तो आपले आपले परीन तो तांची प्रश्नाची उत्तरां दिता. अशी एक सादारण ताचे बद्दल ताच्या व्यक्तिमत्वा बद्दल एक आसा लोकांच्या मनांत बरेपण आसा. सो ते आतां इलेक्शनांत तो रावतलो आनी तातूंत ताच्या मतांत ते कन्वर्ट जातले काय कितें हें आतां येवपी जे दीस आसा आनी येवपी इलेक्शन आसा त्या वेळार ते दिसतलें. पण आतां प्रत्येक पक्ष आपापली एक जे कांय तांची एक प्रोग्राम किंवा तांची एक रणनिती आसा ती प्रत्यक्षान हाडपाक आतां सगळे एक काम करपाक लागल्या. हें ह्या सगळ्या घडणुकींतल्यान स्पश्टपणान दिसता. तातूंत ह्यो सगळ्यो गजाली बीजेपी जो सत्ताधारी पक्ष आसा तो ते कशें कावंटर करता हेंय पळोवपाक हें इंट्रस्टींग आसतलें येवपी दिसांनी. सो आमी ताची वाट पळोवया, आमी पळोवया कितें कितें जाता आनी कितें कितें घडटा तें. आनी परत जाहीरनामे जे आसा ते जाहीरनाम्याक धरून तातूंतली जी प्रॉमिसां आसा ताका धरून किंवा आतां मेरेन जे स्टेटमेंट केल्या राजकीय पक्षांनी ताका धरून ते कशें फुडें इलेक्शना मेरेन वता तें पळोवपूय खूब इंट्रस्टींग आसतलें. आमी हांगा थारता. आमचे विचार जर तुमकां पडटा जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी चॅनल सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमची ह्या एपिसोडाचेर जी मतां आसा ती कमेंट बॉक्सांत तुमी नोंदया. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.